अध्यक्ष तुळशीदास नायक प्लस तो सांकवाळ पंचायतीचो पंच हो गार्बेज सायटीचेर एक तो सलीम अगवाले म्हणून थंय ताजेर एटॅक जालो अशे पद्दतीन व्हायरल जालो. खरेंच हांवें ताका फोन केलो कितें जालें काय म्हणून आनी तो म्हणूंक लागलो आपूण वेर्णा पुलीस स्थानकाचेर आसा. मागीर जेन्ना हांवें व्हिडियो पळयलो तेन्ना आज तो वेर्णा पुलीस स्थानकाचेर कंप्लेन दिवपाक आयिल्लो. एग्जॅक्ट कितें स्थिती जाली आनी त्या व्हिडियोक थंयचो स्थानीक आमदार आसा कुट्टाळी मतदारसंघाचो आमदार आंतोन वाज होवूय दिसता. ताजे हुजीर एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाचेर एटॅक जाता. ह्या गोंयांत कितें चल्लां? कायदो आनी सुवेवस्था आसा काय ना हो प्रश्नचिन्ह आसा. हें जाणून घेवया आमी आतां तुळशीदास नायक हाजे कडल्यान एग्जॅक्ट कितें जालें तें. कितें जालां सांकवाळे जे पळय गार्बेजीचे जे मॅनेज जाला सगळे गार्बेजीची वाट लायल्या ते संदर्भान सांकवाळचे खास करून सकलो लोक आनी वयलो लोक म्हणटा आमी सांकवाळचो फूल जुवारी नगर आनी सकयल्लो लोक ह्या दिसांनी आवाज उठयत आसा. आनीक खास करून पयर आमी बांदोळे तळे जे आमी गणपती विसर्जन करता त्या तळ्या कडेन जे पळय कितें गार्बेज व्हांवोन येयल्या ते पळय डिसिल्ड करून आमी ते सोशल मिडियाचेर घालून ते लोकांक सगळ्यांक सांगयल्लें की बाबा गार्बेज मॅनेज जालें. आनी आमचो ऑनरेबल MLA हो वयर दोंगरार पर्यंत वचून गार्बेज खंयच्यान येता हें सगळें पळोवन तेणें व्हिडियो व्हायरल केल्ले. आज आमची मिटींग आशिल्ली आनी ते मिटिंगे दरम्यान आमचो MLA आंतोन वाज कितें म्हणपाक लागलो की थंय भायल्यानूय येता आसतले आनी ताका जुवारी नगराचे स्थानीक पळय आसा तेणी सांगलें भायल्यान गार्बेज येता. ह्यो जर गाडी येयल्यो आमी जाल्यार एक दीस या आमी थंय म्हणून. आनी योगायोग आयजच जेन्ना आमी उलयले आनी अचानक हांव वास्को वयता आसतना आमी थंय हांव रावलो MRF प्लांटार. पयल्यार तो MH एक व्हडलो लॉरी आशिल्ली ट्रक आनी फूल भरलेलो. थंय MLAक हांवें फोन लायलो आनी MLAक आनी बाकीच्या दोग तीग जाणांक फोन लायलो. चंद्रशेखर बिंगी, निलेश नायकाक फोन लायलो आनी तुमी म्हणलें येया काय म्हाका ट्रक येयल्लो आसा हो भायल्यान खंयच्यान तरी येयला आनी तो डंप करपाचे स्थितीन आसा. सो तो तुमी व्हिडियोचेरूय पळोवपाक शकता. तो ट्रक थंय फूल लोड आसा. सो तेन्ना MLA येयलो आनी आमी थंय वचपाक भितर गेले आनी पळयत जाल्यार तो थंय सलीम भगवाले म्हणून पयलो आशिल्लो नारायणजी नायक थंय पयले आशिल्ले आनी ते सांगपाक लागले की हो ट्रक येवना वयता. आमी म्हणलें वचपाक कशें शकता तो बेल्ड आसपाक जाय. बेल्ड आसा जाल्यार वचोंक शकता. हो बेल्ड ना हो कचरो आतांच येयला. सो ते डिस्कशन चालू आसतना आतां हो नारायण म्हणटा तो कोणूच न्हू आनी तो सलीम भगवालय कोण न्हू पूण ते आमचे कडेन थंय आर्ग्युमेंट घालपाक लागले हाजे कडेन MLA कडेन आनी बाकीचे आमचे आशिल्ले तेंचे कडेन. आनी हे करता आसतना ते सलीमाक खंयच्यान तरी राग येयलो आनी तेणें म्हाका पुश करपाक आनी मुठी मारपाक स्टार्ट केलो. तुमी व्हिडियोचेर पळोवंक शकता. पूण हें जें पळय कितें जालां ते गार्बेजीचे थंय हे सगळे लॉबी जाल्ली आसा. गार्बेज लॉबी हेणें कितें केलां पयर ऑडीट रिपोर्टूय येयला. हितून ऑडीट रिपोर्टान एक स्ट्रिक्चर मारलेलो आसा पंचायती गव्हर्मेंट ऑडिटरान सांगला की 1.5 कोटीचो फक्त 8 म्हयन्याकच थंय गफला जाल्लो आसा विदावट एनी ऑथॉरिटी आनी कसलें परमिशन नासतना हेणी थंय पयशे काडून घाल्या म्हणून. आनी हांकां खंय तरी आमी ते सोशल मिडियाचेर घालतात आनी एंटनी वाज आमचो MLA तोवूय गार्बेजीचेर उलयता सगळे लोक उलयता तांकां राग येयला म्हणून हें आज कारण जालां. आमचेर तेणें आज थंय आमची प्रॉपर्टीन पंचायतीच्या MRF प्लांटान आमी गेल्ले कडेन हेणें आमचेर एसॉल्ट केल्लो आसा. म्हाका थंय मारलेलो आसा. आमी आयकलें तुळशीदास नायकान ह्या घटनेचो पूर्ण हें सविस्तर सांगलें. तेच प्रमाणे आनीक एक पंच आसा मौरिलो हाजे कडल्यान जाणून घेवया. हांव माउरिलियो करवालो पंच मेंबर ऑफ विलेज पंचायत सांकवाल. आमी आतां आयकलां व्हिडियो पळयला ते भाशेन आमकां आख्ख्या गांवांक तशें आख्ख्या गोंयांक आमच्या कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सीन असलो वारो जाला की आयज आमी खंयच सेव ना म्हूण आमचे ओन रुलींग पंच मेंबर्स आहाय ते गार्बेज लॉबीन उलयताय आनी रुलींग पंच मेंबरूय थिंगा आहले तमाशा पळोवपाक ते व्हिडियो आयला ते भाशेन. पूण प्रॉब्लम कितें आसा ही आमी तांकां सांगलेलें ई टेंडरींग करा म्हूण गार्बेजाचें. आयज ते 2 वर्सां जाले ई टेंडरींग करना आनी ताकाच लागून असले मनीस जे आयज आमच्या इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाक एटॅक कोत्ताय ते गार्बेज लॉबी म्हूण तांकां नांव दवरलां. आनी ते गार्बेज लॉबीन असलेच गुंडा सगळे क्रिमिनल हाडून दवरलात आनी जे कोण काम कोत्ताय ते असले एटॅक करनाय. आयज जो सुपरवायझर म्हणटा हा
तो बी सारको हें प्री प्लॅनिंग करून हो अटॅक केला, कित्याक आमी तांकां एक्सपोज केला, आमी गव्हर्मेंटाक कळयला, आमी एप्लिकेशन घातलां. आतां लोकांनी बसून एक मुवमेंट केला जुवारीनगर लोकांनी, तसोच आमी सकयलचो लोकूय आतां इफेक्ट जाता. ह्यो जो ते सिवेज आनी जे गार्बेज आहा ती सगळी आमच्या शेतांनी भाटांनी आनी वास येता आमकां सकयल. आनी आमचे जे बांदोडें लेक आसा, आतां आमचे हिंदू भाव जे विसर्जन करतले, आमकां इतलो भंय पडलो आहा की तेंची सेफ्टी जावं, आमकां चड इशू आसा तेंच्या सेफ्टीचो. पूण आयज प्रॉब्लम कितें जाला, जो आमी होली आयडल आसा ते हे सिवेजाचें उदक जे काडें जाला, तेका लागून आमी ऑपोजिशन पण झगडटाले. आनी आयज आमी हे लोकां पासत, हे गांवां पासत आनी गार्बेज लॉबी अगेन्स्ट झगडटा म्हूण आमचेर फिजिकल अटॅक जालो. आनी फिजिकल अटॅक कोणा उजीर जाला, एक आमचो विचून काडलेलो MLA श्री आंतोनियो वाज, जो कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युशनचो MLA. आयज MLA फुड्यान तरी फिजिकल अटॅक जाता जाल्यार आमी सेफ नाय. एक कॉन्स्टिट्युएन्सीचे MLA अंडर अटॅक जाता जाल्यार MLAन तेंचेर आयज FIR रेजिस्टर करची, जशी तेन्ना सेक्रेटरी आमची VP सांकवालेचेर हेच रुलींग लॉबीन मुनीस लावन अटॅक केल्ले, तेन्ना MLAन इमिजिएट एक्शन घेवन तेका रोकडोच FIR रेजिस्टर करून जेलीन घातलो. सो आतां हांवूय सांगता, हे जे मास्टर मायंड आहाय जो गार्बेज सुपरवायझर आनी जो अटॅक केलो तो सलीम म्हणटा तो एज पर व्हिडिओ, तेका तुरंत आत्ताच्या आत्तां FIR रेजिस्टर करून MLA आनी तशेंच गव्हर्मेंटान तेका भितर दोगांयकूय घालचे. आनी जे पर्यंत तांकां रेजिस्टर FIR रेजिस्टरन करून एक पंच मेंबराक इलेक्टेड पंच मेंबराक न्याय मेळना जाल्यार आमी ती पंचायत चलोवपा दिवपा ना. आमी सगळे जुवारीनगरचे तशेंच गांवचे लोक येवन एडमिनिस्ट्रेशन ठप करतले जे पर्यंत एक्शन जायना. आनी आमी ऑपोजिशन पंच तशेंच गांवचो लोक तेजे बारा आसा आनी रावतले जे पर्यंत आमकां जस्टीस मेळना. पंचायत फालिसान एडमिनिस्ट्रेशन बंद जातलें आनी हेजो सफरर आमचो लोक जातलो. जाल्यार सफरींग जावपा नाका जाल्यार तांकां दोगांयकूय प्री प्लॅन केला अटॅक केला म्हूण तांकां अरेस्ट करून आयजूच तांचेर कारवाय करची.